ओके नमस्कार. पहिले सगळ्यांना अक्षय तृतीयेच्या हार्दिक शुभकामना आहे. की ज्या ह्या कोविड पॅन्डेमिक महामारीन खूप जण सीक जावपाक लागल्या आणि त्या खातीर एक लोकांक सोय जावची, सगळ्या पेशंट कोणाक पॉझिटिव्ह जाता त्यांना सोय जावची म्हणून आमच्या कॉन्स्टिट्युशन मुरगांवन वार्ड नंबर 1 to 9 पर्यंत सेवा दिवपा खातीर आम्ही आयज हे आमचे आमदार श्री मिलिंद नायक ह्याच्या मार्गदर्शनाखाली ॲम्ब्युलन्स चालू केल्या. त्याची अवेलेबिलिटी लोकांक सगळ्या आमच्या कौन्सिलर जे निवडून येल्या 1 to 7 आणि 8 to 9 सगळ्या कौन्सिलरांक अप्रोच करचे किंवा आमचो युवा मोर्चाचो अध्यक्ष किंवा आमच्या पार्टीच्या खंयच्याय कार्यकर्त्याक अप्रोच केल्यार ॲम्ब्युलन्स त्यांच्या खातीर अवेलेबल आसतली. मे बी हांगासून चिखले हॉस्पिटल पर्यंत व्हरपाक, चिखलेच्यान GMC पर्यंत किंवा चिखलेच्यान आमच्या हॉस्पिसियो व्हरपाक किंवा इजे हॉस्पिटलाक सगळेकडे अवेलेबल आसतली. लोकांनी ह्या फावटी राजकारण न करता प्रत्येक व्यक्तीन ह्या कॉन्स्टिट्युशन रावणाऱ्यान ह्या संधीचो लाभ घेऊन आपल्याक जाय जाल्यार त्याचो वापर करून घेवचो. हितून कांय फक्त आमच्या भारतीय जनता पार्टी खातीर ना, तर ही मुरगांव वाठारांतल्या रावणाऱ्या सगळ्या 20,000 लोकां खातीर अवेलेबल आसतली. इतलें हांव सांगता आनी त्याचो सगळ्यांनी लाभ घेवचो, इतलो लाभ घेवचो इतलो लोकां कडेन मागता. भाई सध्या जी महामारी चालू आहा तिचेर लोकांक कितें मेसेज दिवंक सोदता? जे पण सगळ्यांनी महामारी चालू आहा, प्रत्येकान आपली काळजी घेवची, घरा रावता, जास्तीत जास्त आयसोलेट रावलो जाल्यार म्हाका दिसता ही महामारी कमी करपाक आमचो सगळ्यांचो हातभार लागतलो. केवळ सरकार हाका जबाबदार नासून आमी लोकांनी एक रिस्पॉन्सिबल सिटिझन म्हणून तर काम करीत जाल्यार म्हाका दिसता अवश्य ही महामारी येयल्या ती संपुश्टान येते. आयज मुरगांव भाजप मंडळ तर्फे जी ॲम्ब्युलन्स अवेलेबल केला ती 1 to 9 पर्यंत सगळ्यांक अवेलेबल आसतले. भितर आमचे सगळे कॉन्सुलरांचे नंबर आसतले आणि आम्ही जे कोण आमच्या कॉन्टॅक्टान रावतले त्यांना कोणाक गरज पडटा त्यांना आम्ही अवेलेबल करून दिले. आमदारान एक बरी सय केल्या की ते आमच्या MPD हॉस्पिटलात इन्स्पेक्शन करून आमच्या फूल ऑक्सिजन कोटा दिलेला आहे आणि तो ऑक्सिजन कोटा आहे.